नमस्कार इश्टांनो, सोशल EPFOचेर आमी परत आयल्यात आनी एक नवो व्हिडिओ घेवन. आदल्या व्हिडिओन आमी तुमकां तुमच्या नांवाच्या, लिंगाच्या आनी जल्म तारखेच्या तपशिलान दुरुस्ती वा बदल करपा विशीं सांगिल्लें. आयज आमी तुमकां तुमच्या आवय बापायच्या नांवाच्या संबंधा विशीं तशेंच तुमच्या वैवाहीक स्थितींतल्या दुरुस्ती विशीं सांगतले. जर तुमकां तुमच्या आवय बापायच्या नांवान कसलोय बदल करपाचो आसत जाल्यार बदला खातीरचे दस्तावेज जोडचे पडटले. वैध दस्तावेजांची वळेरी म्हळ्यार पुरावे तुमच्या स्क्रिनाचेर आनी तुमच्या वर्णन बॉक्सांत दिल्यात. ती पळयात आनी वापर करात. आमी तुमकां आदल्या व्हिडिओन सांगिल्लें की तुमच्या स्वताच्या नांवान 2 प्रकारचे बदल आसात, मेजर आनी मायनर. तेच प्रमाण तुमच्या पालकांच्या नांवांत बदलाचे 2 वर्ग आसात, मेजर आनी मायनर. ल्हान बदला खातीर वयर सांगिल्ल्या प्रमाण तुमकां जाय आशिल्ले 2 दस्तावेज जोडपाचे. मुखेल बदल अशें आसतले जंय 2 परस चड अक्षरां बदलतात आनी नांवांचो उच्चारूय बदलता, वा तुमी पयलेच खेपे नांव नोंद करतात जाल्यार, वा नांवांत खंयचोय विस्तार आसल्यार, म्हळ्यार कितें तरी जोडटात. ल्हान बदल अशें आसतले जंय 2 वा उणी अक्षरां बदलतात आनी नांवाचो उच्चार बदलना, वा नांव दोतोर, श्रीमती, मिस्टर, मिस सारकिले शब्द काडून उडयले जाल्यार. वैवाहीक स्थितींतल्या बदला खातीर वैध आशिल्ल्या दस्तावेजांची वळेरी म्हळ्यार पुरावे तुमच्या पडद्याचेर आनी वर्णन बॉक्सांत दिल्यात. कृपया ही मुखेल बदला खातीर जतनाय घेयात. हातूंतले खंयच्याय 3 आनी ल्हान बदला खातीर 2 दस्तावेज दिवचे पडटले. आतां पळोवया वैवाहीक स्थितींत कसलोय व्हड वा ल्हान बदल म्हणजे कितें. कसलोय बदल वांगड्याच्या मरणाक लागून जाता जाल्यार तो मेजर बदल आसतलो. म्हळ्यार हेर सगळ्या प्रकरणांत एक ल्हानसो बदल जातलो. तो वैवाहीक स्थिती सोडल्यार तुमच्या पुराय सेवेंत हो बदल फकत एकदांच जावं येता आनी तुमकां वैवाहीक स्थिती 2 फावटी बदलपाक मेळटा. उपकार करून ह्या बदला खातीर अर्ज करपाची प्रक्रिया वाचात, जाची लिंक वर्णन बॉक्सांत दिल्या. ह्या व्हिडिओंत फक्त इतलेंच. आमच्या फुडल्या व्हिडिओन आमी तुमकां कामाक जोडपाची, काम सोडपाची तारीख आनी प्रदेश हेर दुरुस्ती बद्दल सांगतले. दुरुस्ती खातीर आमचे अशे आनी व्हिडिओ पळयात, आमचे कडेन जोडून रावचे आनी आमचे YouTube पळयत रावचे. आनी ते सबस्क्रायब करचे. धन्यवाद. जय हिंद.